हुवार पिडेस्तांक सरकारान बेगिना बेगीन मदतीचो हात दिवपाचो यत्न केल्ले खातीर मंत्री धवळीकरान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे उपकार आटयल्यात। तशेंच जी घरां पुरायपणान मोडल्यात तांकां सरकारान घर बांदून दिवचे म्हण मागणी आदले भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन धवळीकरान केल्या। अटेक्स गोवा खातीर बांदोडेच्यान महेंद्र गांवकार। ते नुकसान दिवपाचो जो प्रयत्न केला तो वाखाणण्यासारखो आसा। म्हाका दिसता बऱ्याच वर्सांनंतर अत्यंत कमी वेळात जी घरां पावसाक लागून पुराक लागून मोडली तांकां फूल ना पाकळी मुख्यमंत्र्याच्या हातांतल्यान काल फोंडे आनी पयर पेडणे बार्देस आनी बिचोली तालुक्यांत दिली गेली। पयलीं म्हणजे हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतां, पूण त्याच बरोबर एक विचार व्यक्त करता की मुख्यमंत्र्यान जी घरां मोडल्या ती घरां बांदून दिवपा खातीर प्रयत्न करचो। जेन्ना डोंगरी ह्या भागांत अश्यो गोश्टी जाल्यो आनी धड बसळून कंप्लीट चार घरांचे कुटुंबां जवळ जवळ 80-90 लोकांचे कुटुंब आमकां व्हरून शाळेंत दवरचें पडलें, तेन्ना माननीय त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान डिसिजन घेतलें की ती घरां बांदून दिवची। तशींच घरां माननीय मुख्यमंत्र्यान सरकारा मार्फत तांकां बांदून दिवची, जेणे करून त्यांचे आशिर्वाद सदांच ह्या सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्याक मेळटले।